वास्को गांधीनगरातल्या सर्व्हिस रोडाचेर लक्ष केंद्रित करत थळाव्या आमदारान वास्को गांधीनगरातल्या सर्व्हिस रोड आणि मातयेच्या स्थिरीकरणाच्या कामांची पळोवणी केली। थळाव्यांच्या सुरक्षे खातीर ताणी हे पाऊल उबारले। पळोवयात पुराय बातमी। वास्कोच्या आमदारान राष्ट्रीय महामार्ग प्राधिकरणाच्या अधिकाऱ्यांवांगडा वास्कोच्या गांधीनगर हांगा संयुक्त पळोवणी करून चालू आशिल्ल्या सर्व्हिस रोड आणि माती स्थिरीकरणाच्या कामांचो नियाळ घेतलो। रस्त्याची सुरक्षितताय वाडोवप आणि वाठारांतल्या लोकांक बरो प्रवेश सुनिश्चित करपाचो हेत या उपक्रमांत आशिल्लो। मातयेचो कटाव जावचो न्हय आणि थळाव्या प्रवाशांचे संपर्क सुदारपा खातीर कामां प्राधान्यान पुराय करपाचे म्हत्वाचेर आमदारान भर दिला। हांगा येयले इन्स्पेक्शन करून गेले। आमी गेल्या पावसान पयला हांगासर हांगा फातर कोसळ्ळे, सो एक रॉक स्टेबलायझेशनाची हांगा गरज आसा। त्याच प्रमाणे आमदारान सांगले प्रमाणे हांगा इन्स्पेक्शनाक लोक गेले, इन्स्पेक्ट करून गेले। फाल्यां लोकांची सेफ्टी सामकी गरजेची। हांगा खुबशे लोक हांगा रावता जांकां ही वाटूय मातशी सारकी ना, सो त्याच अंतर्गत ही प्रोजेक्ट इन्स्पेक्ट केला, कामूय जातलें आणि फाल्यां हे ब्युटिफाय प्रोजेक्ट जातले। म्हणजे कितें करता तेजे सौंदर्यीकरणूय जातलें आणि हे लोकांक हेजो फायदो जातलो। सो आमदाराक देव बरें करूं म्हणटा। खरेंच एक बरें इनिशिएटीव करता। सगळ्या कडेन डेव्हलपमेंटाची कामां चलता, तशेंच हे वॉर्ड तेन्ना सांसवणानूय ते बरें इंट्रस्ट दाखोवन हांगा काम सुरू करता। सो वी हॅव कॉल्ड सम designers who are based in Italy, and they have got some new facade and other things, some very beautiful list. So we'll follow up, that estimate will be done. So as far as that highway is, that we will do. And little portion of the road that is beyond our ROW, that belongs to, I think, PWD Work Division 6. So they will do that small service road. What is within our ROW, that we will do. But it's expected very soon? No, it takes time, but we will do it. So estimates are being prepared? Are going to be prepared, because this is new technology, so that betting, there's no SOR and all that betting goes to Delhi and all, but it will be done. Wherever you have these fragile slopes, which are a danger to the people living out there, you have rock falls, you have slides, you have so many things happening. So there we guys have a special technology wherein we strengthen the slope with the help of there are a couple of methods to strengthen the slope. Depending upon the strata, we will see how to strengthen and what particular product is to be used over there, and then we will have to beautify the slope even by green fascia or by some nice cladding with which is soothing to the eyes, which gels with the environment as well. So that kind of, we've been doing couple of works on this stretch also. We have done with NHA, we have done certain works, and I'm sure we can do much more innovative work here also. नॅशनल हायवे बरयल्ले की हांगा थोडे प्रॉब्लेम्स आशिल्ले, म्हणजे हांगा डोंगर म्हणजे कोसळपाक जायना म्हणटा रॉक स्टेबिलायझेशन करपाक, अशें आमी हांगा केला, वाड्या बी केला, म्हणजे कोसळचे न्ही म्हणून। आणि हांगा वयर तुमी पळयल्यार घरां खूब आसा, आनी कोसळ्ळे जाल्यार कितें ट्रेजेडी जावंक शकता, ती जावचे पयलींच आमी प्रिकॉशन घेता। सो आमी नॅशनल हायवेक आज आपयले, तांचे स्पेशलिस्टूय आयल्या आणि ते सगळे पळयतात की हे करता करता बरें कशें पसून दिसता। आज तुमी पळयलें की सगळीं झाडां बी जावन थंय दिसताय बुरशें, तेवटेनाक उदक सोडिल्लें आसा, सो रॉक जे आसा तो जाता, मागीर कोसळटा। सो ते फुडें काय हे जावचें न्ही, हाच्या खातीर आजूच आमी तांकां घेवन आमी भोंवतात, तांकां दाखयतात, एक इस्टिमेट करपा लायला, तातूंत भितर रॉक स्टेबिलायज, म्हणजे पयलीं म्हणटा ते हे स्टेबिलायज जातलो, ताचे वयर मागीर कशें ब्युटिफाय करून लोकांक येता वता तांकां दिसतलें कशें बरें। आमी एकदां पळयता की घाण आसलें की लोक ते आनी घाण करता, सो एकूचदां तें बरें निवळ केलें जाल्यार म्हाका दिसता दिसतलें बरें, आणि अपघात जावचे पयलींच प्रिकॉशन घेतिल्लें बरें। आमी सदांच म्हणटा की प्रिकॉशन इज बेटर दॅन क्युअर म्हणटा तसो। सो आज प्रिकॉशन घेवपाक आमी पयलींच स्टार्ट केलां, आणि हे करता आसतना फुडें थोडे सर्वीस रोड्सूय आमकां जाय आशिल्ले। जेन्ना हायवे जाल्ली तेन्ना थोडे सर्वीस रोड जावन आशिल्ले, सो ते खंयच्या डिव्हिजनाक पडटा, वर्क्स डिव्हिजन काय हायवेक पडटा, ते सगळे एकदां हे घेवन, म्हणजे ह्या स्ट्रेचा भितर एक तर सौंदर्यीकरणूय बी, आणि एट द सेम टायम लोकांची काळजी आसा आमकां, म्हणून ते लोकांकूय सेफगार्ड करपा खातीर आज आमी हे इन्स्पेक्शन घेतलां। गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीषा जाधव आणि मुजेब शेख।